हांगा फुलां भेटून ताका येवकार दिवचो. अमृतं गमय महाविद्विषावहै. ओम शांति शांति. असे आमचे म्हणजे ते जर आमची माड पयले ल्हान माड पसून पळयले जाल्यार उत्पन्न पप्पाय आनी कितें सगळें तरेची आमी उत्पन्न मार्केट आसा. मार्केट अशी ना अशी घेतली म्हणजे तेन्ना जास्तीत जास्त आमी शेतकऱ्यांनी जे आसा तितून वळचे आनी आवडणारी कामय करचें जाल्यार गव्हर्मेंटान काम सर्विसी करचें ते वेळार आयतार शेनवार त्या दिसा हे हेका लक्ष दिवचें. आतां हे आमचे पत्रकार भाव आसा ते रिसिवर हे करता पत्रकार इंटरव्यू पावता सकाळ म्हणून कितें झाड लायल्या आनी अशें ना ते तेणी करपाक जाय तेणी करपाक जाय म्हणजे सगळें झाडां चड म्हणजे हे फक्त शेतकऱ्यांकूच न्हू हे तुमी शेतकरी जावचे तशें कित्याक कांय ना बरें करचें आपल्या घरा कडेन करचें पशु वाडोवचें कितें म्हणजे हे अशें करून आमची शेतकी जे आसा आमचे आगोचे प्रोडक्ट्स जे आसा आमचे जे आमचे शेतकरी जे तयार करता ते डिमांड आसा हें आसा उत्पन्न केल्यार सगळें करचें. आनी म्हाका दिसता की आयज हे चर्चे जातली आनी तुमी कितें आसा तुमचें सांगचें बाबा डायरेक्टर सगळें आसतलें की बाबा तुमकां अशें दिसता की बाबा आतां ट्रॅक्टर आसा ट्रॅक्टराचे बाबा आमगे तुमकां एक 800 रुपया मोड दिता ते आतां 400 सबसिडी दिता 400 सबसिडी दिता आनी कितें दिसता तुमकां अशें पयलीं तुमकां दिसता आनी ल्हान व्हडली ल्हान ल्हान हें आसा बागायत आसा थंय कितें घालपाक तुमकां दिसता कितें बाबा थंय कितें आमकां घालपाक सवलती जाय आनी जाय कितें जर करून सरकार जें आसा तें शेतकऱ्यां खातीर आसा. आनी आमचे जाण आसता की मुख्यमंत्री बसलो आसा भितर शेती चड प्राधान्य दिता आनी ताका लागून आमची आग्राच्या पॉलिसी येवपाची आसा शेती खात्याची पॉलिसी येतली आनी त्या पॉलिसी सगळ्यांची आमी कितें लागू करतली आतले रोखडेच येतली आमी तयार केल्ली आसा आनी रोखडी ती आमची पॉलिसी आनी गोंया खातीर तरी आमी वचना इवन लागीं महाराष्ट्रा कर्नाटकान सुद्दां आमची पॉलिसी ना ती आमची गोंया आमी सगळी केल्ली आसा रेडी आसा आनी ती आतां आमची कॅबिनेट मिटिंगे नंतर ती आमकां ती लागू करतली गोंया खातीर म्हणजे हे अशी सगळे तरेची आमी काळजी घेतली तेन्ना लोकांनीच हेचेर सावध रावचें आनी हें आसा की सरकारी सवलती आहा हे तुमचेच पयशे स्किमी रुपान तुमचे कडेन येता तेच फायदो घेवचो. आनीक आयज हांगासर डायरेक्टर सगळें सांगिल्लें आसा आयज दुसरे आसा डायरेक्टर उलयलो बाकीचे आतां वळखी आसतले सगळे तुमकां आनी तुमकां मार्गदर्शन करतले आनी दनपार पर्यंत दनपार नंतर परते जेवण नंतर परते सांजची आसतली तेन्ना आयचे दीस तुमी काडला आसा सगळे शेतकऱ्यांक आतां आमचे डायरेक्टर सगळ्यांक सांगलें आयज वर्ल्ड सॉयल डे आयज जगा सगळ्यांचे आज मातयेचें हें आसा मातयेचो ते दीस म्हणून मनयता सॉयल डे माती पासून सांबाळची माती हें करची कारण माती जर सगळी तशी सांबाळना आमी जाल्यार आमकां खुबशे शेतीक प्रॉब्लेम जाता फुडें तयार जाले म्हणून आमी शेती जी आसा किंवा आमी कुळागर आसा बागायत आसा वेगवेगळे तरेचे आमच्या गोंयांत आसा आनी आतां आमी हें आसा इवन फुलां भाजी हें सगळें तरेची काडपाक लागल्या आनीक आतां रोजां बी जाता तशें फुलां वचून वेगळी करपाक लागले आसा आनी वेगवेगळे तरेचे आमची शेती खातीर आनी सक्सेसफूल आमी गोंयांत अशी सगळे तरेचे इवन माड जावं केळी जी आसा तांकां सुद्दां सबसिडी आसा केळी घालच्यो माड घालचे किंवा अशी सगळे तरेचे बट एकच आपले एक आसा प्रॉब्लेम आसा माकडांचे माकडां कशे हे करता पूण कांय कळना की माकड खात्या केळी खाता नाल्ले खाता भाटी खाता शेतकऱ्यांक त्रास करता पूण ताका आमी शेतकऱ्यांक सबसिडी आसा सबसिडी किंवा नुकसान भरपाई दिसता आमी दिता म्हणून दिता नुकसान भरपाई आमच्या शेतकऱ्यांक तशें आमी अशें करता आनी कसली मशिनरी कसली घेतली जाल्यार आमची सबसिडी आसा मशिनरी घेवपाक
12 कोटा घेतला 400 घेतलेलं 400 सबसिडी आसा म्हणजे शेतकऱ्यांक सवलती खूब आसा वेगवेगळे शेतकरी जे आसा शेतकरी पण शेतकरी जे आसा तेणी फुडें येवचे आनी म्हाका गॅरंटी आसा की हांव जाणा की आमी फाटीं मडगांव जी आमी ट्रेनींग आपयले भुरग्यांक जवळ जवळ आपयले 30 किलोमिटर आयले डबल मडगांव म्हणजे आयज ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट ते भुरगीं सुद्दां आयज म्हाका येता आनी ते आपली जमीन राखून दवरपाक आपली पुर्वजाची जमीन जी आसा राखून दवरपाक वेगवेगळी ही आयज भुरग्यांची ही आसा उमेदीन आसा ते आनी करतात कामाकूय वयता आनी आपले भाटाय शेताय वेगवेगळे कुळागर ते पळयतात म्हणजे एक बरी गोश्टी आसा की भुरग्यांकूय आयज कळ्ळें आसा की आमकां आमची जमीन आमकां नाल्यार आमी आयज पयलीं जातले कारण तुमी जाणा आसतलें की आयज दिल्लीच्या लोक येता तेन्ना दिल्लीवाले येता म्हणजे दुसरे आमचे भारताचे दुसरे लोक येता आनी ते कितले म्हारग जमनी घेता आनी जे आमच्यो हांगाचे शेतकी जी आसा शेतीची जमनी जी आसा कन्वर्ट करून ते बिल्डींगो आनी कितें बांदपाची तयार जाता पूण आमी विचार करपा जाय आमी शेती हें सोडपा जायना आनी शेती सोडली जाल्यार आमी केल्ले आमची फुडले भुरगीं जी आसा पिळगी जी आसा ती ओपन करतले कारण आमी जर शेतीचेर हें करिना लक्ष दिना जाल्यार आमी कितें करता आमी पयशे लावन थोडी कितें करता कन्वर्ट करता आनी कितें करता लाखांचे तेंका दिता आनी तेंची वस्ती हांगा येता कारण तेंकां दिल्ली आनी हांगा ते दिल्ली जेन्ना आसता तेंकां ते क्लायमेट जी आसा ते क्लायमेट लागून ते लोक हांगसर येतात हांगा सगळी तेची क्लायमेट बरी आसता मागीर थंडेसर थंडी गरमेसर गरमी दिल्ली म्हणून ते लोक हांगा येतात आनी हांगा तेंका सगळे सवाय मेळटा अशें 2 तास भितर हांगा पावताले दिल्ली वचत 2 तास गोंयांत पावताले आनी अशें करून आमची जमनी ते अडक करपाक लागल्या तेन्ना आमी जागी जावपाक जाय गोंयकारांनी जागे जावपाक सगळे की आमची जमनी कशी आमी दवरतली आनी प्रत्येकाची जमीन जी ल्हान सुद्दां कितें उत्पन्न करप केळी घालप जावं आनी कितें पपाय आनी मार्केटान सगळे तरेची दर आसा मार्केटान आसले की इवन पपाया पासून आमगे घेता भायल्यान पपाय येता पपाय जाय लोकांक गरज आसा पपायाची म्हणजे सगळे तशें केल्यार आयज कितें उत्पन्न केल्यार नुकसाण अशें ना करपाक जाय पूण तुका तितले मदत कितें जाय खात्याची तर तुका दिसता आनीकय जावची मेळची अशें शेतकऱ्यांक दिसता जाल्यार आमचे डायरेक्टर आसा डेप्युटी डायरेक्टर आसा असिस्टंट डायरेक्टर आसा सगळे तेंचे आमचे झोनल ऑफिसर आसा तेंचे बाबत तुमी तुमचें कितें आसा तें सांगचें आनी आयजी पासून जे आतां आमचे नंतर तुमी उलयतले हांगा तुमी सांगचें बाबा नुकसानान कितें बाबा आमकां कितें जाय कितें नाका हें वेगवेगळे तरेची जर तुमी सांगलें तर त्या प्रमाणे आमी सरकाराक करूंक शकता सरकारान विचार करूंक शकता की तुमकां बाबा हे सबसिडी हेजी जाय हे आमकां उत्पन्न करपाक जाय आनी आमचे भायले जे आसा ते तर आमकां आयज म्हाका काही आसा तवशी जावं भाजी काही आतां आमीच आमी हांगसर जाल्यार आमी सप्लाय करता सगळे कडेन म्हणजे अशें तरेची वाडपाक लागली म्हणजे हें जर शेतकऱ्याक जाल्यार शेतकऱ्यांक करपाक जाय तुमी जाणा आयज तुमी पळय कावती लायले कावते आडसरां कशी घेता आमी आडसरां घेता आनी 10 रुपयान घेता आयज कितें जालें 60 रुपया आतां काल रेट 5 जाले 80 जाली 100 आडसरां म्हणजे आडसरां विकली कितली किंमत भायल्यान ट्रक येता भायल्यान कर्नाटकाचे केरळाचे सगळे कडेन आडसरां येता गोरवां शेण बाकीचे इतर पालो पाचोळो वापरून आमची जमीन जी आसा ती आमी सुपीक दवरताले पूण हालीं वर्सां जर पळयलें जाल्यार ही आमची पयलींची जी पळय सुपीकसाण आसली ती आतां इल्ली कमी जायत वता कित्याक आमी पयलीं भशेन आमी गोरवां ती कमी जायत गेल्या तरी पूण आमी ती तेतून कशी सांबाळप आनी आमची जमीन कशी सुपीक दवरप आनी हें सगळें करून आमी आमचें पीक कशें वाडोवप हेजेर आमचो स्ट्रेस आसा आमचे सर तर आमकां सदांच सांगता ऑनरेबल मिनिस्टर आमकां सदांच सांगता की आमी जमनी सांबाळपाक जाय म्हणून तेंची प्रत्येक हेतून एक वाक्य आसता आनी आमची जमनी सांबाळपाक जाय सो ह्यो जमनी सांबाळटा आसतना आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन 2 लॅबॉरेटरीज आसा जे आमच्या मातयेचें परीक्षण करता मातयेचें परीक्षण करून आमी पळयता की बाबा तुमची जमनी किती कमी आसा आनी कमी आसतना तुमी कशे तरेन तुमी एड करपाक शकता कशे तरेन तुमी आमची जमीन जी आसा ती आमी सुपीक करपाक शकता सो खूब वेळार आमी पळयताले की आमी खुबशे कॅमिकल्स हाली घालताले
पयलीं तेंपाक आमी आतां जशें पुलीस आपले रक्त तपासता आनी रक्त तपासणी करता तेन्ना आमकां कळटा की आमच्या रक्तांत किती कमी आसा, आमच्या रक्तांत साखर चड आसा काय आनी कितें चड आसा आनी थोडे जे पळय घटक आसा ते कमी आसा. जेन्ना आमी रक्त तपासता तेन्ना आमकां कळटा. त्याच पद्दतीन ही माती तपासप, माती जेन्ना आमी तपासता तेन्ना आमकां कळटा बाबा आमच्या मातयेंत किती कमी आसा आनी आमी कितें घालपा जाय. हांव तुमकां अशें म्हणना की तुमी सगळे कॅमिकलच घाला म्हणून, कॅमिकल सारेंच घाला म्हणून, पूण कॅमिकल सारे थोडे प्रमाणात केन्ना केन्नाय घालचे पडटा. ते सामकें जर त्या मातयेंत जर कमी आसा जाल्यार थोडे भायल्यान एड करचे पडटा. आतां पयलीं आमचे जाणटे पयलीं मीठ घालताले. मीठ कित्याक घालताले की आमच्यो ज्यो जमनी आसा त्यो मातश्यो एसीड चड आसा जमनीक. सो हेका लागून आमचे लोक पयलीं गांवठी मीठ घालताले. हे गांवठी मीठ सुद्दां घालप म्हळ्यार कशें आसा त्यो एक गांवठी आमची एक पद्दत, कॅमिकल न्ही तें, की जेणे करून आमची एसिडिटी कमी जावप, एसिडिटी आमच्या जमनीची कमी जावप. सो हे जेन्ना आमचे जाणटे पळय थोडे प्रकार करताले, हे प्रकार आमी परत एकदां खंय तरी आत्मसात करपा जाय आनी परत एकदां ते प्रयोग स्टार्ट करपा जाय, जेणे करून आमच्यो जमनी ज्यो आसा त्यो परत खंय तरी सुदारतल्यो आनी आमकां जे पळय पिकावळ मेळपा जाय ती आमकां मोठ्या प्रमाणांत मेळटली. आयच्या वर्ल्ड सॉयल डेच्या निमतान हांव सगळे लोकांक एक परिपी दिता आनी तुमी तुमच्या सगळ्यांक करून मारता की तुमी तुमच्या मातयेचें परीक्षण करून घेवचें, मातयेचो तुमी टेस्ट करून घेवचो. त्या आमच्या जनरल एग्रीकल्चर ऑफिसांनी आनी आमचे ज्यो पळय 2 लॅबॉरेटरीज आसात त्या दोनूय लॅबॉरेटरीक आमी मातयेचें परीक्षण फ्री ऑफ कॉस्ट करता. सरकार तुमकां फुकट तें मातयेचें परीक्षण करून दिता आनी तुमी कितें घालपा जाय, तुमी कितें घातलें जाल्यार तुमची येणावळ जी आसा, पिकावळ जी आसा ती वाडटली, हेजेर आमी मार्गदर्शन करता आनी आमी तुमकां फुकट सल्लो दिता. सो तुमकां सगळ्यांक परत एकदां वर्ल्ड सॉयल डे हेची डेयाची परबी दिता आनी सगळ्यांक महत्व ओळखून वर्ल्ड सॉयल डे अर्थात जागतिक मृदा दिवस साजरो करपाचो ठरयलो आनी प्रत्येक वर्सा हो जागतिक मृदा दिवस एक प्रकारचे खंयचे तरी घोशवाक्य घेवन येता, जे अंदूच्या वर्सा घोशवाक्य जावन आसा मेजर, मॉनिटर आनी मॅनेज. मातयेचे महत्व शेतकारा व्यतिरिक्त आनी कोण जाणू शकता. शेतकाराकच मातयेचें महत्व खबर आसा आनी माती जर बरी आसा जाल्यार फुडली पिकावळ बरी येतली, हातूंत दुबाव ना. एक थोडेशें बॅकग्रावंड सांगता माती कित्याक म्हत्वाची ती. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो फ्लॅगशीप प्रोग्राम आसा सॉयल टेस्टिंग, मातयेची तपासणी करप आनी मातयेचो नमुनो तपासल्या उपरांत तातूंत कितें अन्न घटक आसा हाची चांचपणी जी आसा, तपासणी जी आसा ती प्रत्येक शेतकाऱ्यान करून घेवपाक जाय. ताजेरच फुडें कितें सारें वापरपाचें. आतां जशें आमी स्किटान पळयलें की रासायनीक खतांचो अनिर्बंध वापर जावन आमच्यो जमनी ज्यो आसा ह्या जमनी नापीक जावपा कडेन पावल्ल्यो आसा. अशें न्ही की सारें वापरप न्ही, सारें वापरपाक जाय, पूण तें एग्रीकल्चर ऑफिसर किंवा एक्सटेन्शन ऑफिसराच्या सल्ल्यानुसार वापरपाक जाय. आनी तो जर वापरतले जाल्यार जशें आमी आमचो हेच रिपोर्ट काडटा त्याच प्रमाणे मातयेचो रिपोर्ट सुद्दां काडून तशी त्या प्रमाणे तें खत जावन सारें दिवपाक जाय. नत्र स्फुरद आनी पालाश, सल्फर, मॅग्नेशियम आनी कॅल्शियम हे अन्न घटक महत्वाचे अन्न घटक आसा जेका मॅक्रोन्युट्रियंट्स म्हणटात. आनी मायक्रोन्युट्रियंट्स जे आसा ते आयर्न, मॅंगनीज, मॉलिब्डेनम, तातूंतले आयर्न आनी मॅंगनीज आमच्या गोंयांत मोठ्या प्रमाणात आसा. माती तपासणी जी आसा ती तपासणी 12 पॅरामिटर्स आमी 12 प्रकारचे घटक तपासतात आनी तातूंत महत्वाचे म्हणल्यार नायट्रोजन, फॉस्फरस आनी पोटॅश आनी हेर म्हणल्यार मातयेची दखसाण, एसिडिटी जेका किंवा अल्कालिटी हे तपासणी केली वयता आनी मातयेंत कितल्या प्रमाणात ऑर्गेनीक मॅटर आसा ह्याची सुद्दां तपासणी केली वयता. तर शेतकरी भावांना विनंती करता हांगा भावा भयणीचे जमल्या तांकां की तांच्यांनी माती तपासणी विना विलंब करून घेवपाची. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक जो एक म्हत्वाचो कार्यक्रम आसा ह्या कार्यक्रमाक आमचे गोंय राज्याचे शेती मंत्री श्री रवी नाईक सर हांगा उपस्थित रावले, तांकां हांव येवकार दिता. तशेंच आमचे कृषी खात्याचे संचालक श्री संदीप फळदेसाई सर हांगा उपस्थित रावले, तांकांय हांव येवकार दिता. आनी
हेर मानेस्त जे माचेर बसलेले आसा किंवा फुडें बसलेले आसा तांकां सगळ्यांक येवकार दिता आणि हो प्रोग्राम फुडें वयतलो फुडें व्हरपा खातीर हांव गिरीश हांकां विनंती करतां. आणि सावयवेर हांगासरल्यान अवधूत पाटील सुदेश विनायक प्रभू झाडांचो स्पर्धा करता. आणि सावयवेर हांगासरले अवधूत पाटील. कोकोनट डेव्हलपमेंट बोर्ड या योजने खाला ही झाडां दिली वता. माध्यमिक शाळा उंचणीची भूमी तुमच्या मुखार आमचे सेंद्रीय शेती आणि वाचयवती ह्या विशयाचे एक बारीकशे नाटकले तुमच्या मुखार सादर करता. गोंयच्या एका वाठारांत रावपी एक गरीब शेतकार तो आनी त्या भाज्यो आपल्या घर सारकें शेत रोवपाचे दीस आतां लागले. शेतकार शेतात काम करता आसतना एग्रोकॅमिकल कारखान्याचे कांय कर्मचारी ताका मेळून नमस्कार. तुम्ही सरकाराक न्हय? आम्ही एवढी एग्रोकेमिकल कंपनींतल्यान आयल्या. आमच्या म्हायती प्रमाणे तुम्ही बरे आनी प्रगतीशील शेतकार अशें आमकां कळ्ळां आणि आमी तुमचे खातीर रसायनीक सारें घेवन आयल्या जे वापरल्यार तुमच्या शेताचें पीक 3 पटींनी चड उत्पन्न जातलें. हय, तुमी एकदां वापरून तर पळयात. सारकें आसा. बाबा, आम्ही असले रासायनिक सारे वापरूंक नाका. आमकां शाळेत शिकयला असले रासायनिक सारे वापरले जाल्यार आमची जमीन इबाडटा. कांय वर्सां शेतकार हे सारे वापरून आपलें शेत विकयता पूण हळूहळू ताचें उत्पन्न वाडपाक बदलून देंवपाक लागता. आतां आपलें घर चलयतलो आनी 2 वेळाचें जेवण करतलो इतले लेगीत ताका शेतांतल्यान येणावळ मेळनाशिल्ली. बाबा, कितें जालें? तूं रडटा कित्याक? बाबा, तू अशें कित्याक म्हणटा? आमी कितें तरी करूया, कितें तरी उपाय काडूया. चल, आमी आमच्या वाठाराच्या विभागीय शेती कार्यालयात या. आमकां ते कितें तरी सांगतले. दुसऱ्या शेतकार आणि त्याचा पुरा विभागीय शेती कार्यालयात वचून आपली पुराय काणी करता सांगता. आम्ही आमच्या शेतात रासायनिक सारे वापरले आणि आता आमच्या शेत आणि जमीन दोन्ही इबाडला. आता तुम्ही सांगा, आम्ही किती करतात ते? म्हाका तुमचें खूब कळटा आनी हें सगळें कशें जाता हाचोय म्हाका अनुभव. आमी आमचे पयलीं बऱ्या मदत करता. पूण सगळ्यात पयलीं म्हाका तुमच्या शेताची मातयेची चांचणी करची पडटली. ही चांचणी कित्याक? सायबा, तुमी हें शेत करपाक पयसो ना. पळयात, मातयेची चांचणी करप गरजेचें. ह्या चांचणेंतल्यान आमकां मूळ कारण कितें अशें जावपाचें तें कळून येता आनी आमी तुका कितें तरी उपाय करूंक शकता. पूण पयशांची चिंता करिनाकात. ही चांचणी करपाक तुमकां पयशे पडपाची गरज ना. सरकारी मागी चांचणी कार्यालयात ही चांचणी फुकट जाता. अशी कांय कार्यालयां आसा जी पुराय दक्षिण गोंया खातीर कामां करतात. आमी आमचे कांय अधिकारी धाडटाले आनी तुमच्या शेताच्या मातयेची चांचणी जातली. हांव तुजो उपकार कसो म्हणून तें म्हाका समजना. काय महिन्या उपरांत अधिकारी शेतकऱ्याच्या शेतात वतात. नमस्कार. तुम्ही दिल्लीच्या शाळेत मातयेची चांचणी करून हांवें फावट उपाय केला. आतां म्हाज्या शेतात वायट पीक आयलें तें जवाब ना. तुम्ही भिनाकात, पूण हें सगळें बरें जातलें. पूण एक बात लक्षात दवरात, तुम्ही
हे रासायनिक सारे आमचे जमनीक मार पडटा आणि आमचे जमनीचे गरजेचे जितले मारू पडटा आमकां जाता तितले नैसर्गीक रुपान तयार जाल्लो सारे खेळ शेण नाल्लाचे सोडणा हे सगळे वापरून शेत पिकूंक जाय. तुम्ही स्वतः तुमचे सारे तयार करपाक शकतात. जीवामृत बीजामृत पंचगव्य ही सारी तुम्ही तयार करपाक शकतात. आम्ही आमचे काय कर्मचारी धाडटात जे तुमकां हे सारे तयार करपाक शिकयतले. देव बरें करूं. हांव तुमचे सगळे गजाल लक्षात दवरतो आनी हांगा शेतीच करतो. शेतात ती सुद्दां मातीची नाही. तर पहिले कशे हे रासायनिक सारे आमच्या मातीचो इबाड करून आमची जमीन पडीक करता ती आम्ही आमच्या शेतांनी ही रसायनां वापरपाक कमी करपाक जाय. आम्ही फक्त आयचोच न्ही तर फुडाराचो विचार करून शेत पिकोवपाक जाय. आम्ही सगळ्यांनी एकठांय येवन हाताक हात घेवन माती वाचोवपाचो प्रण करपाचो.